बरो वो वायटो वळखोंक मेवता स्वभावूत पळयत तर त्या मनशाचो कोणूय आमकां बरें कोत्ता तेन्ना बरो वावर वा काणूकूच जायताचो एका बऱ्या मनशाची खबर सांगता देव बावाटी म्हूण यारी तो देवाचो फादर जुजे गोमिसाक हांव वाकाणटा दोयाळ मनीस भांगाराच्या काळजाचो 1972 तो पोंबुर्फा गांवांत जल्मोन 29 वर्साचे पिरायेर पाद्री जालो कोलवा कालांगूट शराव आनी चांदोर ह्या गांवांनी ताणी नेटान वावर केलो उपरांत मांद्रेच्या गांवांत येवन 7 वर्सां वावर करून आमकां मांद्रेकारांक भरपूर मोग दिलो मांद्रे गांवांत केल्ल्या ताच्या वावराचो अनुभव दिवंक कातारान उतरान सोबतून हाडला गेलो मांद्रे गांवांत केल्ल्या ताच्या वावराचो अनुभव दिवंक कातारान उतरान सोबतून हाडला गेलो मोगाळ मनीस तो आसत्या स्वभावाचो साद्या उतरांनी गोस्तान सांगता शेरमांव पेंडेमिकान जायत्यांक गरजेक पावला दुसऱ्यांक आदार दिवंक मारून येवपी दाम ऑफिसांतलो वावर तो खंयच्याय वेळार करून दिता पयना दीस वो रात जावं बरें करून लोकांची काळजां जिखला दूख जाल्या सोडून वेता म्हूण आमचो गांव इगोर्जेंतलो वार पळयताणी नेटान फुडें व्हेलो सगल्या संस्थांक तेको आपलो दिवून यूथ कैटेगिस्ट PPC SSV कॉन्फ्रादिया खुशाल आसलेले ताचो वावर पळोवन 2012 हॉलाचें काम बंद पडलोलें जायत्योच अडचण्यो त्यो आमचेर येवून 2020 तें हॉलूय कंप्लीट केलें हाका ताका दवरून आपणे फुडाकार घेवून 2020 तें हॉलूय कंप्लीट केलें हाका ताका दवरून आपणे फुडाकार घेवून दुकाना असलोल्या कितल्या जाणांक ताणें मागणें करून बरेपण मेवलां ताच्या मागण्यांतल्यान कितल्या जाणांच्या जिवितान देवाचें बेसांव देवलां ताच्या मागण्यान पावर आसा म्हणून जायते पावटी म्हाकाय पासून कळना म्हज्या जिवितान जायती बेसांवां येवन ताच्या मागण्याचें बरेंपण हांवें भोवलां। मेरा नाम पूनम बिंद है और मैं बहुत परेशान रहती थी। मेरे को बहुत प्रॉब्लम थी, मेरे ऊपर शैतान था और वो लोग मुझे बहुत परेशान करते थे। और फिर मेरा पति इधर फादर के पास पेंटिंग का काम करने के लिए आता था।
तो फादर को अपनी सब प्रॉब्लम बोले तो फादर बोले बीबी को इधर लाने के लिए, तो वो लेकर आया मेरे को इधर। फादर मेरे लिए 2 बार प्रे किए और मेरे को बहुत अच्छा लगा। मैं पहले से बहुत अच्छी हूँ और बहुत ठीक हूँ। फादर जीसस का मेरे तरफ से थैंक यू। ल्हान विकायेन सोलोन सोगल्यांक बोरें उतर दिवन बोरें नांव तुवें दवरलें आमच्या गांवांत। काल्तिकायेचो सादो स्वभाव तुजो पळयला आमच्या गांवच्या दर्येक भयणी भावान। 7 वर्सां आमच्या गांवान केल्ल्या वावरा पासत तुका देव बरें करूं म्हणटा मांद्रेकारांच्या नांवान। तुजेर तशेंच तुज्या वावराचेर बेसांवां घालून बरी सावूत भलायकी दिवंक मागता देवान। तुजेर तशेंच तुज्या वावराचेर बेसांवां घालून बरी सावूत भलायकी दिवंक मागता देवान। बरी सावूत भलायकी दिवंक मागता देवान।